जोकर जे हंगा आमी आतां क्रांतिमा धनगेर आसा हांगा फोंडा आनी जे आमच्या पत्रकारीत आसा तुमी आनी तुम जो आमचो आवाज आसा जी अडचणी आसता आमच्यो त्यो विविध पत्रकारांच्या पासून जे प्रिंट मिडिया इलेक्ट्रॉनीक मिडिया तातूंत लोकांक जे जनते पर्यंत पावयता आनी जनते पर्यंत हें जागृताय जावपाक जाय ताका लागून हांव आमी तुमचे जे मना पासून आभार व्यक्त करता. आज आमी म्हजें नांव दिनेश गावडे रेवोल्युशनरी गोवन्साचो ट्रायबल विंगाचो मेंबर तसोच विलेज पंचायत केरी ह्या गांवचो हांव VDCचो मेंबर तशेंच ही म्हाजी भयण आसा रजनी खांडोळकर आनी हांचो ही म्हाजी भयण आनी ही तेजी एन्टायर जी फॅमिली आसा ती येस केरी जो विलेज पंचायत जो जमीन आसा 24/1 पळय हो जो इतलो एरिया आसा पळय हो ही पुर्वजा पासून जमीन कल्टिवेट करता काजू तवशीं मळे धायो वेगवेगळी उत्पन्न करून खाता. नाळे वाडो तो नाळे वार्ड नंबर 4 जाल्यार कितलीशीं वर्सां पिळग्यो पिळग्यो येवन करून खाता आनी हेचेर ओनर हेमचंद्र केरकर शेणवी केरकर मोरतो शेणवी केरकर आनी दत्ताराम शेणवी केरकर हे तेंचे ओनर आशिल्ले आनी तेंची तेन्ना आजून पर्यंत इतलीं वर्सां कटकट नाशिल्ली तसलेच आमकां जी आमची भयण आसा बाबा तेंची बाकीची फॅमिली आसा तेंकां केन्ना त्रास करिनाशिल्लो तो पण अकस्मात 2 वर्सां जालीं कोण तरी अननोन पर्सन येयलो आनी काजू निवळ करपाक लागलो सर्वे करपाक लागलो सर्वे करपाक लागतरे आमचे ताई आनी आमच्या भयणीन विचारलें कितें करता तुमी तर तेजेर जाप ना अकस्मात उठून उठून आमी विचारलें की वचप आतां 2023 अकस्मात कोण तरी सर्वे करपाक येयलो सर्वे करतरे हितून आमकां अशें मेन्शन दिसलें जशें आमी RTAचे डॉक्युमेंट घेतले तेन्ना अर्चना प्रशांत मांद्रेकर तुलसीमाला साखळी कोरिया मतदारसंघ हेजे ह्या हेजेर नांव येवपाक नांव येयलें आनी म्युटेशन नंबर आसा 42008 तसोच शिबू हरिदानंद गोपी हो झारखंडचो एड्रेस आसा तेजे तुलसीमाला सेम थंय तेजो नंबर आसा म्युटेशन नंबर 42009 मामलेदारांतल्यान सगळे डॉक्युमेंट आमी घेतले. आतां हें बोवाळ चलता तेन्ना आमकां कळपाक लागलें की आमकां त्रास जावपाक लागले तेन्ना हांच्यांनी जी आमची भयण आसा आनी बाकीचे मेंबर आसा तेंच्यांनी पंचायतीक लॅटर केलें 15/4/2023 की आमी ह्या जमनीचेर पोजिशन आसा आमी कल्टिवेट करता म्हणून RTAचे थ्रू जेन्ना आमी जे फोर्टनायट मिटिंगेचो पंचायतीन चवकशी केली जाल्यार तेंच्यांनी नोटेड म्हणून बरयलां पूण ह्या पार्ट्यांक आनी के पार्टीक हाडून पंचायतीन केन्नाच आजून पर्यंत डिस्कस करूं ना. दुसरें जालें परत तेंचे चालूच आसा कटींग करीत ताज्या नंतर एक फायलीचेर परत हांवें VDCचो मेंबर म्हणून एक कंप्लेन फायल केली पंचायतीक की तुमी जेन्ना केन्नाय कितें करतले जाल्यार VDCच्या मेंबरांक विश्वासांत घेया आनी जें कितें करतले पळय तेजेर सांगा कारण जो आतां जो झोन सांगला तो नो डॅवलॉपमेंट झोन ही सिटीनूच दिल्ले आसा तेंकां मेन्शन करून हेजें तेंच्यांनी उल्लंघन केलें आनी 15 मेक एकट्याक शिबू गोपेक म्हणटा पळय ताका 20/4/2023 एक NOC दिली तेंच्यांनी प्रोपोज कोण तृप्ती नायक जें विलेज पंचायत केरी सरपंच आसा तें आनी सेकेंडरी आसा तें सुरक्षा जल्मी जें आसा वार्ड नंबर 4 डेप्युटी सरपंच हें जालें. तेज्या नंतर परत आमचो विशय जालो आमी वारंवार ही डॉक्युमेंट आमी घेत आशिल्ले परत 15 जुलयाक अर्चना प्रशांत मांद्रेकर हेणें एप्लाय केलें हेकाय सेम हें दिलें लायसन्स दिलें तेन्ना हांवें परत ग्रामसभेक विशय हो उपस्थीत केलो आनी अशें करून हो लायसन्स तेका तेजे कडल्यान कितें दिसा रिवोक करून घेतलेलें आसा हें पळय हांगा 24/1 नालेम केरी शूड बी रिवोक म्हणून म्हणटरे आमी जी आमी सांगता ती सगळें वायलेशन करून वयता आनी आपल्या जायतेच करता आनी जेन्ना फायली चवकशी करता तेन्ना सांगता सगळे पेपर आसा म्हणून
आता सगळे पेपर असा म्हटलं आमकाही कळपा जाय कित्याक कोणान कोणी सांगू शकता सगळे पेपर असा म्हणून आरटीआयचे थ्रू जेव्हा पेपर घेतले त्यांना आमकां हांगासर टीसीपीतल्यानसून लायसना वेगवेगळी दिल्ली प्लॅन दिल्ले कितें करतले ते सगळे मेळपाक लागले तेंचो फुडलो जो कितें प्लॅनींग आसलो पळय तो आमकां हांगासर कळपाक लागलो हे जेन्ना डॉक्युमेंट घेतले तेन्ना आमी ऑलरेडी पयलीं सांगलेलें आसा की जेन्ना ह्या जमनीचेर कितें आसतलें पळय तेन्ना आमकां पयलीं विश्वासांत घेया म्हणून ना हांकांय घेवना ना विडीसीकूय घेवना ताचे नंतर तेंचे म्युटेशनाचे पेपर घेतले पंचायतीक कितें कितें डॉक्युमेंट दिले ते सगळे घेतले आनी परते आमी तेंकां हेका सांगले की कंप्लेन केली डेप्युटी टावन प्लॅनर साउथ गोवाक आनी नॉर्थ गोवाक तेंच्यांनी तेंकां लायसन जे कितें आसा पळय तें सांगलें आमचें स्ट्रॉंग ऑब्जेक्शन सांगलें फॉर ग्रँटींग परमिशन कन्वर्टींग एग्रिकल्चर प्रॉपर्टी सर्वे नंबर 24/1 विलेज पंचायत केरी आनी हे लॅटर कोणाक घाले जे सेक्रेटरी आनी सरपंचाक सांगलेले की तुमी तांचो फॉलो अप करा म्हणून इतलें सगळें जाल्लें आसतना हे दोळे दाखोवन कशी आसा जी लायसन रिव्ह करून जी 15 दिसांची परत मिटींग आसा ती एग्जिक्यूट करपाची आसा ती एग्जिक्यूट करपाची आसा पळय जो विशय आसा तो फोर व्हिलर न्ही एग्जिब्यूट करपाचो आशिल्लो फोर्ट नायट मिटींगेचो तो तेंच्यांनी केलो ना तुमचे कोणाची फोर व्हिलर ना मरे कसले कलर तुमचे कोणाचा जाल्यार जे सेक्रेटरी आसता जे सेक्रेटरी आसता ते कितें डायरेक्शन दिता पंचायत राज एक्टाचो कितें नियम आसता हो सांगता काय खबर ना म्हाका 16 जुलयाक जेन्ना ग्रामसभा जाली ग्रामसभेक ठरलें की सगळे ग्रामस्थांनी ते रिवोक करचें म्हणून रिवोक केलें जी जुलय म्हयन्याची फोर्टनायट मिटींग जावपाक आशिल्ली ती तेंच्यांनी कंडक्ट केली ना इन्फॉर्मेशन मेळ्ळें म्हाका तेन्ना सांगपाक लागलें की सेक्रेटरी सांगता तुवें म्हयन्याक एकूच ग्रामसभा फोर्टनायट मिटींग दवरल्यार जाता खंय परत परत घेवपाक जायना म्हणून आनी जे एग्जिक्यूट जावपाले लायसन रिवोक केल्ले आनी तेंकां नोटीस पावपाली पळय ती नोटीस गेली ना आनी ऑगस्टाचे म्हयन्याक 2 जावपाक वयतली ऑगस्टाचे 4 तारखेक कोर्डिनेट मिटींग जाली डेप्युटी टावन प्लॅनरांतल्यान सो तेंकां इंस्ट्रक्शन येयलें की तुमी फॉलो करा म्हणून हें लॅटर आसा पळय तें तशेंच दवरलें आनी ऑगस्टाचे 29 तारखेक तेंच्यांनी कोर्डिनेट मिटींग घेतली हो इतलो पिरियड आशिल्लो तेंकां जाय तशें तेंकां काम करपाक मेळ्ळें फॅन्सींग मारपाक मेळ्ळें आनी कितें सगळें कटींग केलें तर म्हाका अशें दिसता पळय आमी वारंवार हें करून करून सुद्दां आमचे पळय हे एग्रिकल्चराच्यो ह्यो प्रॉपर्टी आसा त्यो अश्यो अश्यो करून कातरीत आसा आनी इतलें सगळें आसतना काल आमी सरपंचाक सांगलें की परत काल येयला म्हणजे जेसीबी घेवन तेन्ना तो सांगता कितें काल सरपंचान सांगलें पळय तें सांग सरपंचान फोन करून सांगलें तुजें नांव आसा म्हजें नांव सुदीप गावडे सरपंचान हांवें फोन केलो जेसीबी तेन्ना सरपंच म्हणू लागले आमी तेंकां कितें वाजें दिला तुमी पुलिसेक कंप्लेन करा म्हणून आनी तुमी आडया म्हणा आमकां लागना म्हणून मागीर परत हांवें सेक्रेटरी फोन केलो सेक्रेटरी बी तशेंच सांगूं लागलो तो म्हणालो ओनर म्हणू लागलो प्रायवेट जमीन मात गेली तो जे सी बी घालूंक शकता म्हणू लागलो सो तर बांदकाम करता जाल्यार आमी आडोवंक शकता असो म्हणून पळय आतां तेणें जशें तेणी आतां सांगलां की आमकां लागना म्हणून हांगा तुमी पळयलें जाल्यार पंचायत राज एक्टान सोशियल जस्टीस म्हणून कमिटी आसा ड्युटीज एन्ड हेची सरपंचाची जाल्यार ही सरपंच थंय कित्याक एक्ट जायना हें पळय हांगासर सेक्शन 63 आसा ते स्टँडींग कमिटी आसा तितून हांगासर सांगता जी हितून सोशियल जस्टीस कमिटी फॉर परफॉर्मींग फंक्शन एन्ड रेटींग प्रोमोशन ऑफ एज्युकेशन एन्ड प्रोटेक्शन ऑफ सच कास्ट एन्ड क्लासीस फॉर फ्रॉम सोशियल जस्टीस एन्ड एनी फॉर्म ऑफ एवोल्युशन आतां हांगासर आमी न्याय कोणा कडेन मागपाचो ह्यो कमिटी दवरिल्ल्यो आसा अपॉयंट केल्ल्यो आसा हांव आसा ते कमिटीन पूण ही जी सोशियल जस्टीस कमिटीन आसा ते सुलक्षा जल्मी डेप्युटी सरपंच वार्ड नंबर 4 ही आमच्याच वार्डाचे आसा जेन्ना आमी अशे विशय मांडटा तेन्ना कित्याक हें करना आमी हायर ऑथॉरिटी कडेन कित्याक वचपाक जाय पंचायती फूल रायट आसा एज अ सरपंच आनी जो डेप्युटी जेन्ना सरपंच आसना तेन्ना डेप्युटी सरपंच चार्ज आसा तेन्ना सेंट्रला पर्यंत सुद्दां लॅटर धाडपाची पावर आसा तेका आनी आमकां परते परते फॉरेस्टाक कंप्लेन करा बाकीच्या डिपार्टमेंटाक पुलिसांक आपय म्हणटा हें कित्याक जग घडटा जेन्ना जेसीबी येयली तेन्ना आमी जेसीबीक सांगलें तेणी पुलिसांक आपयलें आमी पुलिसांनी जेसीबी
सीज स्टॉप करून दिलें काम करताले तें. आनी पुलिसांक आमी विचारलें जवळ जवळ 12 जाल्ली तेन्ना, जाल्यार पुलिसांक आमी विचारलें तेन्ना पुलिसान सांगलें आमी हें जे सी बी भायर काडपाक येवपा ना आसा म्हणून. आनी आमी पुलीस स्टेशनाचेर गेले. आमी पुलीस स्टेशना वयल्यान यो जाल्यार मागीर कितें जालें, कितें फोन येयलो तुका? मागीर म्हाका पंचाचो फोन येयलो, कितें म्हणून की आमी थंय पावल्या कोण ना, जे सी बी आहा. आनी थोडे वेळ परत फोन केलो, आमी जे सी बी भायर काडले म्हणून. तर एके वटेन पुलीस आमकां सांगता की आमी जे सी बी भायर काडपाक दिवपा ना म्हणून, जाल्यार पुलीस स्टेशनाचेर सुद्दां आपयलें जाल्यार ही पंचायत बॉडी जावं सरपंच जावं डेप्युटी सरपंच पुलीस स्टेशनाचेर कित्याक येना स्टेटमेंट दिवपाक? आनी आमच्या फाटल्यान वचून ती जे सी बी कित्याक काडटा? जे सी बीचो नंबर सांगता तुमकां. ही जे सी बीची आमी कंप्लेन ऑलरेडी फायल केल्ली आसा पुलीस स्टेशनाचेर, पूण काल जी जे सी बी आशिल्ली तर काल जे सी बी येयल्ली बरोबर, जे सी बी नंबर GA08E1345 ही जे सी बीची आमी कंप्लेन, हांव एज अ बी डी सी मेंबर म्हणून हांवें पुलिसाची ही कंप्लेन हांवें काल रजिस्टर केल्ली आसा. आतां वारंवार जेन्ना आमी कंप्लेनी करता तेन्ना आमकां मोठ्या प्रमाणान रिस्पोन्स मेळना. पुलिसांक केले जाल्यार फाटले वेळार तुमी पळयले जाल्यार आतां तरी मातशें येता मदीं मदीं फोन केला नंतर. फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाक फोन केल्यार फाटल्या दिसांनी फॉरेस्ट डिपार्टमेंटूय येवना, हेका सांगलेलें फ्लायींग स्कॉडाक फोन केल्लो. आनी अशे तरेन आमी जेन्ना कॉल करता तेन्ना तो पर्यंत हे सगळीं कामां करीत आसता. आमी एग्रीकल्चर एके वटेन सरकार म्हणटा एग्रीकल्चर करपाचें म्हणटा, आनी एके वटेन हें तुमी क्लियर पळोवपाक येता आनी हें म्हणटा फॉरेस्ट सांगता कार्ड कितें लागना म्हणटा. काजू लागना, काजू ह्यो कितले आतां कितली आसा त्यो भरपूर मारलेल्यो आसा भितर, मोठे मोठे झाडांय मारलेले आसा भितर. हय व्हिडिओ रिकॉर्डिंग कोण काजू पळयताले ते ह्यो आमच्यो न्हू कल्टिवेट करता त्यो. आतां तो अर्चना मांद्रेकर म्हणटा आनी आतां तितून प्रशांत मांद्रेकर आनी तो दिपेश नार्वेकर तेजो सुपरवायझर म्हणटा येता आनी तो हे करता कटींग करता. तेजे न्यूजपेपर बीन धरून फोटो मारले हेजे सगळे आसा फायल आसा हेजे व्हिडिओ रिकॉर्डिंग सगळे दिल्ले आसा. तुमकां म्हणपाचे आसा पंचायत पळय आमकां हांगासरले पंचायती कडेन हेड ऑफ द विलेजर्स कोण सरपंच, आमी न्याय कोणा कडेन मागपाक वचपाचो? आमचे कागाळ आसा ते आमी पयली बेजीक विलेज लेवलाचेर आमी सरपंच सांगपाचे वेगळे वेगळे तरी सांगलेले आसा आमच्या विशयाचेर. आमच्या सभेकूय सांगलेले पर्सनली सुद्दां सांगलेले आसा. केन्ना मारले झाडां आनी फेन्सींग केन्ना केलें? फेन्सींग आतां तेंच्यांनी ऑर्डर दिल्या कित्याक जुलयाचे पन्नास केलें फेन्सींग केलां. फेन्सींग आतां एक सायडी केल्या आनी फोटींगपणाची कितली करता? केन्ना मारली झाडां? झाडां ही पळय परत आतां 10 तारखेक मारल्या, 10/4 दोन तारखेच्यान. हय 2 तारखेच्यान पळय हेचेर टायम आसा सगळो डेट. 2 तारखेक 10 ह्या म्हयन्यान मारल्या आनी तेच्या पयलींय मारले जाता. सगळे पुरावे आसा, ऑगस्ट जुलय हे चालूच आसा तेंचे. आतां जे सी बी घालून पुरावे नश्ट करपाचे प्रयत्न करता हे. आतां काल पुलिसाचेर प्रशांत मांद्रेकर येवन सांगता की आपूण खंय क्लिनींग करपाक खंय जे सी बी घातला म्हणून. आमी इतली वर्सां आमी जेन्ना डोंगरार वयता तेन्ना काजू निवळ करपाक बुश कटिकाचें मशीन कट करता नाल्यार पयतन करता, पूण हेका इतले निवळ करपाचे जे सी बी घालून म्हणल्यार कसलो प्रश्न? आतां पळय तो दिपेश नार्वेकर आतां प्रत्येक वेळा हांव कामां वयता पळय दिसता खंय वयता तेन्ना आमकां पावना. आतां एक सांगपाचें म्हणटा मुद्द्याचेर सांगपाक सोदतां हांकां, हांव हो हितून इंटरफियर जालां भयणीक आदार करता म्हणून म्हाजे वेगवेगळे आरोप केल्ले आसा. सॅक्रेटरी सुद्दां विदावट नोटीस म्हाज्या घरा कडेन येयलो आसा, पुलीस स्टेशनाचेरूय हांवें माड्डोळा कंप्लेन केल्ली आसा. सगळ्या वाटांनी म्हाजेर हॅरेस्ट करपाचो प्रयत्न जालो आसा. आतां काल हांव ना पावना म्हणून हांवें ताईक धाडली थंय, जाल्यार तो दिपेश नार्वेकर कितें सांगता पळय तिच्या तोंडांतल्यान आयकया उलयता. तुमकां कितें कितें सांगता त्यो? आतां कितले पिळगे जाले आमी कश्ट करून खाताली काजूचे, आमी सगळे रोपे घालून काजू व्हडले करून आमी सगळे सांबाळून दवरलेल्यो. ते तीग जाण भाटकार आशिल्ले तेचे, तिगूय ते मेले. तिणी सांगलेले आमगेले जाणटेले शेजारी कितें तुमी तूं जाता पर्यंत ते करून खा म्हणून भाटकारान सांगलेले आनी तेका मांद्रेकारान सांगलेले. तिणें सांगले जाणटेले आमगेले तेन्ना आमी मळो घालताली तवशीं घालताली सगळे आमी कश्ट करून ते पोट भरताली. आनी जेन्ना आतां म्हाका कोणाक गेले जाल्यार म्हाजे वयर आतां कोण म्हाका कामां घातलो लावंक शकना. ते काजूचे तरी हांव जगताले न्हू, आदार ना कोणाचो. त्यो काजू पुजून हांव ते पोट भरताले. आनी काल तो दिपेश नार्वेकार सांगता कितें जाणा, हांवें म्हणलें हांव भाटकारा हाडपाचो न्हू गा म्हणलें, तो म्हाका सांगता कितें जाणा
भाटकाराचे आडवी बडा फुड्या कधी पेसणार हे काय सांगता तुम्ही भाटकाराक मेळले माझे नाव शेलावती दत्ताराम गावडे तुम्ही भाटकाराक मेळले जी जमीन आता मेप दाखिल मेपार 1,12,000 स्क्वेर मीटर आता तितूतली हेणी शिबू हे गोपी आसा पळय तेणी 4,000 स्क्वेर मीटर घेतलेले आसा आनी अर्चना मांद्रेकर हेणी 7,900 स्क्वेर मीटर घेतलेले आसा आतां एग्जॅक्ट आमकां कळना ती खंयची घेतलेली आतां तो म्हाजेर हांव गेलो जाल्यार ट्रेसपास कंप्लेनी घालता आतां म्हाका सांगपाक शकता तुमी इतले जमीन भाटकारान जो हेमचंद्र केरकर आसा पळय तेणी खंयचे दिले म्हणून सांगूंक शकता पळय हे तेंचे पळय हे पयलींचे हे तेंचे भाटकार आसा पळय ते हे आतां हो नवो एड जाला केन्ना 15 जुलयाच्या नंतर 15 म्हणजे 10 जुलयाक जाला 2023 तेज्या पयली नाशिल्ले आतां हांव एकूच सांगपाक सोदता सरकाराक आमी हे आमचे कडेन बारीक लोकां कडेन न्हू जशे पयशांचो पावर ना आमचे कडेन आतां हे कोर्टांनी नासपाच्यो हे जर अशे विशय सुट्टले जाल्यार विधानसभेन एक कायदो जावपाक जाय आज खंयच्याय ऑफिसांनी गेलो जाल्यार पयलीं म्हणटा की 149 नांव आसा कोण म्हाका सरकाराकूय आनी त्या अधिकाऱ्यांकूय विचारपाक सोदता आमच्या जे जाणटेल्यांचे आवय बापायचे जे बर्थ सर्टिफिकेटीचे जावन नांवां नाशिल्लीं नाशिल्लीं जाल्यार आमी तेंकां आवय बापूय म्हणून मानपाचें ना मागीर तुमी येयल्ले वेळ पयलो प्रश्न कितें 149 तुमचें नांव आसा काय म्हणून कोणीय करप हें मामलेदारांक परत हाडा 1974 जेन्ना पयली सर्वे करताले पळय तेन्ना ते कर्नाटका महाराष्ट्राचे आनी खंयचे खंयचे केरळाचे येवन हांगासर सर्वे करताले तर आतां परत हे सरकाराक सरकार तर इतलो डिजिटल फुडें पावला न्हू परते आनी गांवां गांवांनी सर्वे करा मामलेदारांक बसया हाडून तलाट्यांक हाडून बसया गांवच्या लोकांक हाडून बसया आनी विचारा बाबा कोण कोण खरो बाबा कल्टिवेटर कोण तो आतां हांगा ऑफिसांनी बसोन पयशे आसा म्हणून आनी कोणाक ऑफिसरांक धरून नांवां घालूं नाका आनी दुसरें म्हटल्यार आमकां इंटरनल सगळ्यो गोश्टी कळटा हे आदोगाद सांगता हे हितूंतले बीजेपीचे 4 मनीस आसा मंत्री आसा हे मामलेदारांचेर आदोगादांचेर दबाव घालता आनी आमच्यो ज्यो टेनन्सी केसी आसा त्यो भायर मारा म्हणून सांगता खंयचो मनीस असो भयाचेर भिवपाना कोणाक टार्गेट केलें जाल्यार आतां आज म्हाजेर टार्गेट केल्लें आसा हेंच्यांनी मागीर हांवें ही केसी आसा हेंच्या वाटल्यान रावचें न्हू म्हणून टार्गेट करता आदोगादांचेर कितें तरी अडचणी आसतल्यो स्वताच्यो पर्सनल लायफाचेर तुमी तेंकां लागून ते टार्गेट करता आनी मिनिस्टर येवन टार्गेट करता आनी केसी भायर मारा म्हणटा आनी बारीक लोकांक काबार करपाक गेल्या दिनेश गावडेन सविस्तर विशय तुमच्या फुड्यान मांडलेलो आसा आनी आयज ही परिस्थिती फोंडे पुरतीच न्ही पेडणे वच काणकोण वच खंयी चल ही परिस्थिती अशीच आसा जे जे जाग्यार आमचे ट्रायबल आसा जावं बहुजन समाज आसा तेंकां खंय तरी काबार केल्ले आसा आनी खास करून आयज जे फोंड्यान प्रेस घेतले कारण हांव फोंडेच्याच एरियेन सांगता की आयज वयता थंय होच प्रोब्लेम आसा खंय तरी जागे जे आमचे लोकांनी जे आमचे आयज फाटल्यान तुमकां दिसता हेजीर तेंकां हांगा कापड न्हेसून भायर येवचें पडटा म्हणल्यार ही निर्लज सरकार हो तो सरकार जो सरकार तुमच्या दारी आनी वेगवेगळे हे करता इव्हेंट करता व्हडले व्हडले तेंकां ही लज दिसपाक जाय खरी कित्याक की आयज तूं वच पुणीर वच थंय एसटीपीचो प्रोब्लेम आसा मागीर दोवळे वच थंयच्यान तेंचे हे केल्ले आसा काबार केल्ले आसा मागीर थंय आमचे फुलकार आसा ते रडटा थंय मागीर आमचे भोमकार आसा ते रडटा थंय मागीर तूं शिरोडे वच थंय सेम प्रोब्लेम आसा आयज फक्त दोळो हो दोळो आसा तेंचो तो फक्त जमनीचेर आसा आयज हे आमदार सगळे जाणां फक्त जमनीचेर तेंचो नजर वयता वयता काल आमी पेडण्या गेल्ले एक आमदाराचे हांगचे 4 मतदारसंघाचे भितर आमी ते एक्सपोजीव करतले थोड्या दिसांनी जेन्ना आमचे कडेन सगळे डिटेल्स येतले तेन्ना आमी एक्सपोजीव करतले काल केरी गांवांत आशिल्लो हांव मांद्रे केरी थंय आशिल्लो आजोबाच्या देवा कडेन थंय आमच्या ह्या एक मिनिस्टर 4 मिनिस्टर दिल्ले आसा हांगा थंय ताणें जमीन घेवन दवरलें म्हणल्यार हेंचे कडेन पयसो तरी येता तरी खंयचो इतको हो पयसो येता तो खंयच्यान येता इतको व्हडलो हेंच हांव म्हणटा हे आयज तेंच्यानी कायदो करपाक जाय आशिल्ले असेंब्ली जेन्ना आसा तेन्ना विरेशान तेंच्या लागून आवाज उठयल्लो पूण एकटोय आमदार सपोर्ट करपा नाशिल्लो जावं जे ओपोजिशनां आसा आयज जे पयली TCP मिनिस्टर विजया सारको मनीस जो TCP मिनिस्टर आयलो पयली तेन्ना हे बदल कितें हाडूं ना तेणें पूण जेन्ना ते ओपोजिशनां वयता तेन्ना ते व्हडल्या व्हडल्यान उलयता आयज ही गरज आसा खरी कित्याक हे लोकांक कोण ना हांगा हे लोक जेन्ना उलयतले तेन्ना तेंकां काबार करपाक चिड्डुपाचो प्रयत्न जाता आयज ती जाणटी तिका तो सांगता कोणा फुडें न्हीद म्हणून ही उतरां येता तरी कशें तोंडाच्यान कोणाचे कापसना तिचेर येता ही
हो सगळो लॉ अँड ऑर्डर हांगा झास्तेलो आसा, काबार जाल्लो आसा. तेंकां खंय तरी हो अन्याय आसा, तो अन्याय विरुद्ध आवाज उठयतलो जाल्यार हार्डली कोण तरी फुडें येता. कित्याक हो जो सिस्टमान ते घुसलेलो आसा, हे जे आमदार जावं जावं ते खंयचे एक ब्युरोक्रॅट्स म्हणटा ते सिस्टमान जे घुसलेलो आसा. सगळें वायट ना, पूण सिस्टमा बरोबर तेंकांय खंय तरी ते घुसोन हें करचें पडटा. कित्याक फाटल्यान थ्रॅट दिल्लो वयता, हें खंय तरी बंद जावंक जाय. हो गोंयकारांकूय प्रत्येकाकूय सांगता की हें खंय तरी बंद जावपाक जाय. आनी तुमी सगळ्यांनी जर एकठांय जालें जाल्यार सद्या आयज तेंच्यांनी एज अ केक टायप पेस्ट्री टायप आमकां सगळ्यांक ते एक एक कट कट करून दिता. सगळें म्हणल्यार अमके कडेन गेलो हो इशू, सगळे कडेन एक एक करून ते भायर हाडटा. सगळें आयज तुमी पळयता फोंड्या वाठारांत कितें जाता, केरी कितें जाता ते पळयता, खाणेपार कितें जाता ते पळयता, कुणय कितें जाता ते पळयता. हें सगळे कडेन जालां, तें फक्त आनी फक्त म्हणल्यार आयज ही सिस्टम आसा ती खंय तरी एक काव हें करून दवरलेलो आसा, तेंच्यांनी आपल्या हातीन दवरलेलो आसा. आनी आमदार हे फक्त दलाल जाल्ले आसा, ते लागून हें जाल्लें आसा. ह्यो गजाली फुडें घडपाक येना, ते लागून गोंयकारा कडेन मागता प्रत्येकान एकठांय जावं जाय. तशें जे पत्रकार भाव तुमी येयल्या, तुमचे कडल्यान खुबशे आमकां अपेक्षा आसा. तुमी प्रत्येक वेळा आमच्या बरोबर रावल्या, प्रत्येक वेळा बरोबर रावल्यान ती वाचा फोडटा, ते लागून तुमचे धन्यवाद. आनी हांव हे माध्यमाच्यानूय मागता की अशेंच जे आयज तुमी कितकेशे रिपोर्ट आसतले ते जेन्ना फक्त विरेशूत बोरकर उलयतलो असो ना, फुडें जी येणारो जो अधिवेशन आसतले तेन्ना प्रत्येकान हेजे आवाज उठोवपाक जाय, प्रत्येक जाणान हेजे उलोवपाक जाय. हांगा कितें चल्लो ते प्रत्येक जाण जाणा. ते गोंयकाराची जमिनी आसा त्यो खंय तरी हाती भायर गेल्ल्यो आसा, आमच्या हातीन कांयच ना. तेंच्यांनी इतकी वर्सां रोवन खाली ह्यो जमनी इतकी वर्सां तेंच्यांनी ज्यो रोवन खाल्यो थंयच्यान आयज भाटकार कोण तरी येता आनी ते तेंचे कडल्यान एक तेंकां चिड्डून उडोवपाक प्रयत्न करता. हें बंद जावपाक जाय. देव बरें करूं. तर हांव आतां फुडें कंटिन्यू करता आसतना जी पंचायत मेंबर आसतले, आमी खूब वेळा पळयता, नोट करता जे पंचायती कशें हायर करता. जे सॅक्रेटरी हांव मुद्दम थोडे बरे आसतले, सॅक्रेटरी थोडे मिसगायड करता. आमी मिटिंगेक बसतले आमकां कळटा, तर जेन्ना कोणी फॉरेस्ट परमिशनां दिता तेन्ना झाडां अमकी मार जाल्यार 3 पटीन झाडां लाय म्हणटा. आनी तेंकां एक इंस्ट्रक्शन दिता की फॉरेस्ट की त्या हेका बायोडायवर्सिटी जावं सॅक्रेटरी हांकां सांगता की बाबा तुमी ती झाडां लावन घेया म्हणून. पण हे ज्यो पंचायती आसा पळय त्यो निग्लेक्ट करता, तेन्ना हेंच्यांनी खरें सामकें लक्ष दवरपाक जाय. तशेंच जेन्ना जमीन हें जाता कन्वर्ट करता पळय तेन्ना नो डॅवलपमेंट झोन म्हणून अशें हें करता. ते ह्यो ज्यो जे लॅटरां कोणा कोणाक दिता पळय हे सगळें बरोवन दिल्लीं आसता तेंच्यांनी इंस्ट्रक्शनां, हीं फॉलोअप करपाक जाय तेंच्यांनी. आनी हेच्या अंडर जे हे बुकाक लागता हे बुकान पळोवन हो बूक हो पंचायतीक आसता हो सगळ्या पंच मेंबरांनी आनी लोकल्सांनी हेजे मिस यूज करता हे पळयकूच ना, हेजो फॉलोअप करिना. हेका लागून आमचे गांव काबार जाल्ले आसा. हे पळय हे डिपार्टमेंट कितें धाडटा आनी हेजो कितलो यूज करता तो पळया तुमी. सो सगळीं दिल्ली आसता तेन्ना हो फूल पावर आसा सरपंचाक. तर हेज्या फुडें आमचेर आतां अन्याय जायत रावलो आनी जर आमी जर ज्यो सांगता आनी जर आमच्यो कागाळी आसा त्यो सरपंचा मुखार तर दवरता आनी ते सरपंच तर एकटो जायना, हेज्या फुडें पंचायतीच्या मुखार आमचो मोर्चा आसतलो, वारंवार आसतलो. आमी स्वता जावन आतां वयल्या डिपार्टमेंटाक वचपाना, आतां आमी पंचायतीक धरतले.